Hi my family, good morning, welcome back to channel. सगळी कशें तुमी आनी आमी बी बरी. सो आयज न्ही आमगे फेस्त, आमगे चॅपल जे मानोरा आहा तेजें, आनी आतां न्ही आमी मिसा वयताय. सो मिसीस आनी आत्तां भायर सरले आनी हांवूय भायर सरता कित्याक म्हाका व्लॉग स्टार्ट करपा लागलो. सो मीस जालें म्हणटकच मागीर तुमकां हांव मेळटा. ओके, सो बाय बाय मागीर मेळया. सो घेयला नायसा रा रा. सो हें आमगे चॅपल ऑलरेडी ऑफ मोन्सेरात आनी हेचो हिंग फेरी येयलो आहा हाजें बी आनी हिंगा टॉयजां हेचो हे चोयले हे वटेन हेचो बलून बी तसो येयलो आहा. चडूय व्हडली फेरी ना पूण धाकटी आहा आनी बरी आहा. सो जालें मीस काबार आनी हेचो 2 पॅकेटां लाडू घेयले आनी बेबी टॉयज घेयले. एक सेट घेयले तेका, कुकींग सेट जालें आनी कांय ना. आनी बेबी हेचो गोंयकार गेले हेचो. सो गायस आयज न्ही आमगे घरा कडेन फेस्ताक कांय सेलिब्रेशन बी ना कित्याक काळजान न्ही दूख भोगलो आहा आनी हें जें कितें घडलां तें हांव तुमकां शेअर करता. आनी हे म्हगे व्हिडियोन एक मॅसेज दिवपाक सोदिता आमगे सगळे भाव भयणी, हे सेम थींग कोणा कडेन घडना जावपा, सगळे सगळ्यांगे जो हेल्थ आहा तो बरे भशेन आसपा. सो आतां मेन थींग सांगपा म्हणल्यार जायते जाणां तुमकां खबर आसतलें, तुमी आयकोन जाणा आसतलें, बाटली सोऱ्याची टिकेट मोडनाची. ओके, आमगे जेदोना पेरंट्स आमकां संवसारान जल्मान हाडटाय ती बरे भशेन हाडटाय, वावुरताय आमचे पासत, आमकां बरो संवसार बरो संवसार करपाक, आमकां बरें लायफ करपाक, बरो आमगे कॅरियर फ्युचर करपाक. आमकां ती केन्ना सांगपा नाय बाबा वचोन ती सोरो पी बियर पी, केन्ना तो हो एडवायस ती आमकां केन्ना दिवपा नाय, सदां ती बरो एडवायस दितली. आमी न्ही ती हॅबीट आमगे लायफान घेताय, आमी ती हॅबीट करताय. खूंय आमी गेले आतां काजरा गेले खूंय गेले पयलीं आमी पडटाय फ्रेंड्सां भितर पडटाय, नाल्यार सिंगल खूंय तरी पिताय बियर पिताय काजरा आनी कितें जाता पिताय. आनी सोरो कितू वायट आसा तुमकां खबर आसा, जो सोरो जावं बियर कितें तें आमकां कांय फायदो करपा ना, वयल्यान जाय जाल्यार तें आमगे बॉडी न्ही लॉस करतली, हें कितें जाता तें सगळें. सो आमगे ती भलायकी जी आमकां मेळ्ळो आहा ती बरी उत्तो जाल्यार ती आमगे हातीन आहा आनी कोणागे हातीन ना. ह्या सोऱ्याक लागून कितू भाव भयणी हें जालो आहाय. आमगेलो एक भाव हें जालो आहा, म्हगे फ्रेंड क्लोज बाय वेरी, काळजा न्ही दूख भोगलो आहा बरें आहलो कडेन कित्याक आमी काजार जावन नाल्यार आंकवार आसो, आमगे फॅमिली आहा, भाव भयणी आहा, कोण आहा ती रावताय. आमी पिताय येताय घरा कडेन, आमी जेयनाय खायनाय सारकें कितें जाता. पूण हे भाशेन आतां फाल्यां सकाळीं आमी पिताय जंय पीन एक दीस मागीर हॉस्पिटलां पडटाय. हॉस्पिटलान एक एक टायम आमी बरे भशेन जावन घरा येताय पावताय, हें म्हणटू आर्गां दिवपाची बरे भशेन पावलें जाल्यार बरें जालें. एक एक टायम सारकें आमी सिरियस सिरियस जाताय आनी मागीर आमकां कितें जाता तें तुमकां खबर आसा, आमी सांगून फायदो ना. हो संवसार 4 दिसांचो, भलायकी पिड्यार करपाक आमकां टायम लागना चोय. आमच्यानी आमगे भलायकी केन्नाय पिड्यार करपा जाता. बरें करतो जाल्यार आमगेल्या हातीन आहा, वायटूय करतो जाल्यार आमगे हातीन आहा. आमगे पयशांचो कंट्रोल आमगे हातीन आहा, आमी केशको मोडटाय, कितें खाताय, कितें पिताय, केसो नाक जालो तें हें करताय. आनी जे भायल्यान आमकां दिसता आमी बरें आहाय, हेल्दी आमी फिट आहाय, आमी ओके आहाय, पूण भितरल्यान जी आमगे बॉडी आहा तितून कितें जाता तें आमकां खबर आसना चोय. जे दिसा जे हॉस्पिटलान पावताय जो आमकां एक सडनली न्यूज मेळटा हे भशेन तुका दुयेंस जालो आहा, तूं सेफ जावपा ना, तूं मागीर लाख मागताय, पूण मनीस सेफ जावपाक जाता जायना न्ही, करताय दोतोर आहा ते सगळें सेफ करपाक ट्राय करताय, ते बी आमचे भशेन तेंकांय जाय आमी सेफ जालो न्ही. पूण हें लायफ आहा तें आमगे हातीन आहा. गायस हांव तुमकां सांगता तुमगे चॉयस, हांव एक एडवायस दिवपाक सोदिता, पिताय पिनाय कितें तें ही हॅबिट बरी न्ही चोय. आमगे गोरसो आमी दवर काजारी जालो आहाय, आमगे बायल भुरगीं रावताय, केदोन डाडा येतो घरा, केदोन आपल्यागे घोव येतलो, आं एक फॅमिली मेंबर रावताय, जेवपा रावता, खावपा रावता, आमी पिताय येता, आमी जेयना खायना उपाशी न्हिदताय, वयल्यान घराको झगडी झुजां मारपारी एशें करून हें आमगे पीन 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 हें लायफ जालो आहा. ओके, एशें करून एक भावूय एक्सपायर जालो आहा बाबडो, हॉस्पिटलान आहलो बाबडो, जायते जाण भाव एक्सपायर जाले, तुमकां खबर आहा पीन कितें कितें जालें तें तुमकां सांगपा नाका. आमच्यानी जे पयशे आहाय न्ही आमी जोडटाय ते आमच्यानी खूंय एक्सपेंड करपा जाय, जेवणाचेर हें करपा जाय, भुरग्यांक कितें बेटर फ्युचर लायफ दिवपा जाता, बायलेक कितें बरें हें करपा जाता. पूण आमी चिंत्ताय आरे तेजें आपण दीसभर काम केलें चल इल्लें घेतलो न्हू सोमतो वयतो म्हूण, पूण तें इल्लें इल्लें करून न्ही आमगे ती लायफान आमगे हॅबीट जालो आहा. आमी परदेसान वयताय, कामां वयताय, एक एक टायम थिंगाय तशें करताय, हें न्ही सगळें आतां हें जालो आहा. ही हॅबीट आमी केल्या चोय, हॅबीट जाता तितली आमी मोडपा जाय. ही हॅबीट आमगे लायफान बरी न्ही, तुमकां जाय जाल्यार तुमगे हॅबीट मोडाय आनी आमकां तरी 4 दीस संवसार आनीक तरी जियेतो जाल्यार हें जिवीत आमगे हातीन आहा गायज. हांव एक हें तुमकां दिवपा सोदिना, लेक्चर असो दिवपा सोदिना. हांव रोंग आहा म्हाका रोंग कराय, सारकें आहा सारकें कराय. फालतूर उलोवन यूट्यूबार फायदो ना. कितें बरें आहा कितें हें आहा इम्पॅक्ट जाता तेंच हांव मुगे यूट्यूबार तुमकां सांगता. मुगे लायफ मुगे हातीन, तुमगे लायफ तुमगे हातीन चोय. ओके सो मातसो हें करूं जाय. व्हडले व्हडले हाय फाय ब्रँड येताय, व्हडले ब्रँड आहाय. हांव कसली नांवां घेयना, ब्रँडा नांवां घेयना, पूण हिंग मेन मॅटर जो येता तो आमगे भलायकी येता. आमगे भलायकी आमगे हातीन आहा आनी आमगे घरची सदां सांगताय बाबा पिनाका कोण नाका, मातसो आमी आयकपा जाय तेंगेलें. एक दिसा जो हें जाता न्ही, जो प्रॉब्लम इशू क्रिएट जाता आमगे लायफान तो मागीर बरो जायना. कितले पयशे पासून हारीक केल्यार मागीर बरो जायना तो. सो आतांचो हे ल्हान एजीर सावन व्हडले एजीर आमकां खंयच्या एज आतां येशकू ना, केन्ना गेले हुंय मारले कितें केलें आनी मागीर तें हें जाता. सो गायज प्लीज पिनाकाय, तुमगे बायल भुरग्यांक कॅर घे, फॅमिलीक कॅर घे, आवय बापाक चिंताय तेंच्यानी संवसारान केशें कोण हाडलो तें. आनी आमकां हें जें फुकट लायफ मेळ्ळो आहा, जें देवान आमकां लायफ दिलो आहा तेजें मातसो चिंताय. न्ही जायत जाण आहाय फोर्स करपाक, अरे पी रे पी रे, हें पी तें पी, पूण तुगे जिवीत साल्वार करपाक कोण येवपा ना तेदा. तेदो ना तुगे हॉस्पिटलान बी कोण येवपा ना तुका साल्वार करपाक. सो कोणाको फ्रेंडशीप कोत्ताय कितें कोत्ताय, कोणाको पिताय कोत्ताय, सारकें चिंताय ते एक दीस तुमकां पावतले वो ना पावतले ते, हें वेरी इम्पोर्टंट. आनी कांय इम्पोर्टंट ना. घरच्यांक उगडास तरी काडाय, आपल्याक घरचें हांवें कितें हें आपल्याक चिंत्ताय कितें कोत्ताय. पिवपाक सदां मेळटलें पूण हें जिवीत भलायकी केन्ना मेळपा ना आमकां. ही जी आमकां आतां मेळटा ती आमी बरें आहाय चोय, बरे भशेन आहाय, हें आमी सदां घट मनान दवरपा जाय. पयशे आहले कडेन पयशे मोडपाक टायम लागना चोय, भलायकी आमगे पिड्यार करपाक. आनी तुमकां जाय तशें करून बाबा तुमगे लायफ कराय. मुगे कितें मॅसेज दिवपा ती दिल्या, मुगेले एक दिसा कितें जाता तें सांगपा जायना. हांव कोण न्ही तुमकां एडवायस बी दिवपाक, तें मुगे व्हिडियो न्ही केलो पिनाकाय म्हूण बाबा. भुरगे गेले, जायत भुरगे संवसार सोडून गेलो आहाय. आवय बापायक उण जालें जाल्यार आपल्याक चेडो चेडो जातलो, चेडूं चड सोंपेपणी हें करूं चोय. फ्रेंडा बरें पडनाकाय, बरो फ्रेंड दवराय, कितें कराय, बरो फ्युचर कराय, हें कराय. ओके आमी गोंयकार सांगातान आसपा जाय, एकमेकांक आमी जेलसी करपा न्ही, कांयच करपा न्ही. 4 दिसां संवसार बरे भशेन रावपाचें. हे वस्तू वस्तू कांय एक दीस आमकां सपोर्ट करपा ना, कांय हेल्प करपा ना. आनी आमी जेन्ना बेडार पडटाय तेन्ना आमकां कसली मागीर हें जावपा ना, कांयच नाच दिसता आमकां सगळें. हे जे व्हडले व्हडले गॅजेट्स आनी मोबायल हे ते गाडी वाडी आहाय ते जे सामकें जाय पडटा ते दिसा गरज, सायबा म्हाका साल्वार कर, प्लीज म्हाका साल्वार कर, त्या दिसा आमकां ती गरज जाय पडटली. पूण भलायकी आमगे हातीन आहा, आमी कितें कोत्ताय आनी सगळें. ओके सो हो व्हिडियो तुमकां वॉच करपाक thank you very much. फाल्यां मागीर जॉबा व्हिडियो येतलो आनी चॅनल न्यू आहा चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेयर कराय आनी लायक कराय. So till then take care friends, bye bye. आनी जो भाव आमगे गेलो तो तेजे पासत मागाय. So bye bye.